नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. बोरयेचो नवो पूल हो वेर्णा उद्देगीक वसणुके कडेन वचपी इंडस्ट्रियल कॉरिडॉर आसतलो. ताका लागून वेर्ण्यांत आशिल्ल्या आनी ह्या फुडें येवपी फार्मा कंपनी कामाक वचपी लोकांक ह्या पुलाचो येरादारी खातीर लाव जातलो, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल विधानसभेत सांगलें. विरोधकांनी फकत कोळशाच्या येरादारी खातीर हो पूल बांदता असो गैरसमज करून घेवचो न्हय, अशेंय तांणी सांगलें. बोरये पुला खातीर ज्या शेतकारांची शेतां वतात तांकां सरकार 100% लुकसाण भरपाय दितलो. तशेंच ह्या पुलाचें काम सुरू आसतना ह्या शेतां पिकावळ घेवपी शेतकारांक सरकार 3 वर्सां खातीर आर्थीक मजत दितले, अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी दिल्या. बोरये पुला खातीर लागपी 39.1 हेक्टर जमनींतली 11.1 हेक्टर जमीन खाजन शेतीची आसा. पुलाचें काम सोंपल्या उपरांत गाळ काडून शेतकारांक तांच्यो शेतजमनी परत पिकावळी खातीर उपलब्ध करून दितले, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आमदार विजय सरदेसाय हांणी बोरये पुला विशीं विचारिल्ल्या प्रस्नांक जाप दितना मुखेलमंत्री काल उलयताले. ल्हानशा गोंयांत जमीन बळकावपाचें प्रमाण खूब गंभीर आसा. जमीन विकपाच्या प्रकरणांत दोशी आशिल्ल्या गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय जावपाकूच जाय आनी त्या दिकेन सरकार काम करता, अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. राज्य कायदो खात्या वतीन जमीन बळकावपाच्या प्रकरणां सुटावी करपाक खासा न्यायालय स्थापन करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या, अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी काल विधानसभेत दिली. जमनीची नोंदणी करतना जमीन धन्याचे 5 बोटाचे ठशे घेवप तशेंच जमनीचो ऑनलायन पद्दतीन वेव्हार करतना तो सविस्तर आनी वेवस्थीत म्हायती दिवपी आसचो, अशी प्रक्रिया करप फुडें सक्तीचें आसतलें. ज्यांच्यो जमनी विकल्यात तांकां त्यो परत न्यायालयीन पद्दतीन मेळटल्यो. मात ज्या जमनीचो कोणूच धनी ना ती जमीन सरकार आपल्या ताब्यांत घेतलो, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मिनाच्या लिजांत येवपी घरां तशेंच देवळां कांयच जावचें ना, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल सांगलें. लीज वेवसायिकांनी घरां तशेंच देवूळ आशिल्लो वाठार वगळचो, अशें सांगलां. तांणी तें मान्यय केलां. हें प्रकरण सध्या न्यायालयांत आशिल्ल्यान ताचेर विधान करप सारकें जायना. मात मायनिंग लिजांत येवपी घरां आनी देवळांच्या वतीन हो वाठार वगळचो म्हूण सरकार न्यायालयांत एफिडेवीट करतले, अशें मुखेलमंत्र्यांनी काल विधानसभेत सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी काल संसदेत मोदी सरकाराच्या 3ऱ्या कार्यकाळांतलो पयलो अर्थसंकल्प सादर केलो. तातूंत रोजगार निर्मिती, कुशळटाय, उदरगत, सूक्ष्म ल्हान मध्यम उद्देग आनी मध्यम वर्ग हांचे कडेन खाशेलें लक्ष दिलां. बायलांच्या उदरगतीक चालना दिवपा खातीर अर्थसंकल्पांत बायलां आनी चलयां खातीर 3 लाख कोटी रुपयांचे येवजणेक मान्यताय दिला. 2 लाख कोटी रुपया खर्च करून 5 वर्सांच्या काळांत 4 कोटी परस चड तरणाट्यांक रोजगार आनी कुशळटाय संद वाडोवपा खातीर 5 येवजण्यो आनी हेर उपक्रमांचे प्रधानमंत्री पॅकेज अर्थसंकल्पांत जाहीर केल्या. प्रधानमंत्री अर्बन आवास येवजणे वरवीं 1 कोटी शारी गरीब आनी मध्यम वर्गा खातीर 10 लाख कोटी रुपयांची गुंतवणूक जातली. परकी भांडवल आकर्शीत करपा खातीर परकी कंपनींचेर आशिल्लो कॉर्पोरेट कर दर 40% वयल्यान 35% मेरेन उणो केला. गांवगिऱ्या वाठारांत मुळाव्या साधन सुविधां सयत पुराय ग्रामीण उदरगती खातीर 2,66,000 कोटी रुपयांची तजवीज अर्थमंत्र्यांनी जाहीर केल्या. केंद्र सरकाराचो अर्थसंकल्प हो विकसीत भारताची मोख पुराय करपी आसा. देशाक ग्लोबल इकॉनॉमी करपाच्या नदरेंतल्यान हो अर्थसंकल्प तयार केला, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. देशांतल्या 63,000 आदिवासी गांवांची उदरगत करप आनी तांकां सरकारी येवजणेचो लाव मेळोवन दिवपाच्या हेतान काम करपाची मोख केंद्र सरकारान दवरल्या. हाचो फायदो दुबाविरयत गोंयच्या आदिवासी गांवांक जातलो, अशें मत मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उक्तायलें. किसान शक्ती, गरीब कल्याण, नारी शक्ती, युवा शक्ती घटमूट करपाच्या नदरेंतल्यान ह्या अर्थसंकल्पांत केल्ल्यो तरतुदी म्हत्वाच्यो आसात. तशेंच सर्वसामान्य आनी पगारधारक मनशां खातीर कर नियोजन सुटसुटीत आनी फायदेशीर नदरेंतल्यान केलां, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयान नीट यूजी परीक्षा 2024 रद्द करून परतून परीक्षा घेवपाक न्हयकार दिला. ताका लागून देशभरांतल्या सरकारी आनी खाजगी वैजकी महाविद्यालयांत पदवीपूर्व अभ्यासक्रमांच्या प्रवेशा खातीर आयज सावन समुपदेशन प्रक्रिया सुरू करपाचो मार्ग मेकळो जाला. भारताचे सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांच्या फुडारपणा खाला 3 न्यायाधीशांच्या खंडपीठान हो निर्णय दिलो. उपलब्ध पुराव्यां वरवीं प्रस्नपत्रिका पद्दतशीरपणान लीक जाल्ल्याचें स्पश्ट जायना आनी 5 मेक जाल्ल्या परीक्षेच्या वैधतेचेर ताचो कसलोच विपरीत परिणाम जायना, अशें खंडपीठान सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.